ते पळय इतले आसा आमकां घाम येता ते येतात गुवळ येतात आमकां सिनियर सिटीजन कितें तरी हाजेर एक्शन घेवंक जाय न्ही हाजेर दुसरी लायन सोड ते हांगा स्टाफूच ना दुसरी लायन एकूच असो तो सगळें हँडल करता एकूच कावंटर चलता पार्सल घेवन येता 2-3 दीस जाले येता वता स्टाफ ना कंप्युटर चलना सिस्टम चलना स्टाफ ना ते घेवपा जाय न्हू स्टाफ ना जाल्यार ओके कोण मेडिकलार गेला कोण हें जाला दुसरे स्टाफ दियाय न्ही जाणटी मनशां येता सिनियर सिटीजन ती बरी जावन गोंडेन पडटा तांकां एक लायन करूंक जाय दुसऱ्या हेंकां एक लायन करूंक जाय जाल्यार हें कित्याक करना गव्हर्मेंट गोंयांत शिकलो भुरगीं भरपूर आसा स्टडी करता तांकां कित्याक घेयना स्टाफ जाय जाल्यार गव्हर्मेंट कित्याक घेयना स्टाफ दवराय लोकांक त्रास दिनाकाय म्हाकाय बी मोटरसायकलान कार कोण पार्सल हाडचें पडटा कार कोण ना परतून वयचें पडटा कोण गव्हर्मेंट दिता ना आमचे पयशे आमकां भरूंकूच जाय जाल्यार हे हेजेर गव्हर्मेंटान कितें करचें आनी स्टाफ खंय बँकांनी स्टाफ उणी आसा पोस्टांनी स्टाफ उणी आसा खंय वच स्टाफ उणें काम जाय न्ही ती गव्हर्मेंटान विचार करचो आनी गव्हर्मेंटान करचें गोवा गव्हर्मेंटान जावं हें पोस्ट सेंट्रल जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटान करचें गोंयांत भरपूर शिकलो भुरगीं आसा चेडूं चेडे यंग सगळ्यांक घेवचें कोणाकूय स्टाफान दवरचें कामां आतां हांव एक प्रायवेट वर्कर म्हाका आतां 2 वरां जाले जस्ट फॉर कॅश डेपोजीट करपाक म्हाका रावपाक पडलें आनी हेजेर म्हाका म्हागेलो हाफ डे हांगाच गेलो हांव धांक केल्लें सद्या आनी आतां 12 जायत जावलें हांव अजुनूय म्हागेलें कांयच काम जावंक ना 2 वरां रावप म्हणल्यार फकाणां न्ही प्रायवेटार जे वयता पळय कामाक तांकां लॉस जाता एक दिसा वाड्याचे आमगेले पयशे कट जाता कामाचेर आतां तांकां स्टाफ ना म्हणटा कितें ना म्हणटा तेमी स्टाफ घेवपाक जाय तेमी उलोवपाक जाय इतले लोक भुरगे अनएम्प्लॉयड आसा सद्या तांकां घेयात न्ही कामां फास्ट जावपाक जाय सिस्टम ना म्हणटा सिस्टमा तुमी उपाय करा न्हू वायफाय आसा सगळें आसा हांगा ताका प्रॉब्लेम जाता आमकां मनशां प्रॉब्लेम जाता हांगा तेमी कोण येतात मदीं वयतात भितर घेतात तेंचें सगळें काम जाता आमी कोण जी अननोन आमी सदां येनात हांगा पोस्टाक आमी वर्सांतल्यान 2 फावटी येता नाजाल्यार 3 फावटी येतात आनी आमी येना जाल्यार आमचें सायन जाय पडटा थंय आमगेलो अकावंट म्हणटकीर आमी जर येना जाल्यार हांगा आमचें कांयच घेनात आमगे पेरंट्सां जर धाडलें बिकॉज आमी प्रायवेट वता म्हणून ती पेरंट्सांकूय धाडटात तुमी बाब तुमगेल्या भुरग्यांक घेवन येयात तेगेलो अकावंट आसा होल्डर म्हणून मागीर आमी तशें दिसभर काडपाक मेळना न्ही आमकां सिनियर सिटीजन आसा खबर आहा ते जाणटे जर आसले तुमी एक सेक्शन करा तांकां लागून तांकां जाल्यार तेंचेच सगळें करा म्हण एक मनीस जर सगळो हांगा हँडल करता तुमकां प्रेशर आहा तुमी सांगात न्हू आमकां खरोच आतां म्हाजो एक दिसवराचो दीस अर्दो दीस हांगा पोस्टांतूच गेलो म्हाजी बाकीचीं कामां उरतात हांगा आनी म्हाका एकूच दीस मेळटा काम करपाक सदां लीव घालपाक मेळना म्हाका कामाक पळय आमचो एक जो स्टाफ आसा तो मॅटर्निटी लिवेचे गेलेले आसा आनी एकूच कावंटर चालू आसा ताका लागून लोकांक खूब तेजो प्रॉब्लेम फेस करचो पडटा जो स्टाफ जाय आसलो पयलीं तो तेणी स्टाफ अजून दिलो ना आमकां आतां ताका वचून जवळ जवळ म्हयनोभर जातलो मॅटर्निटी लिवेचे पण आतां एकूच पयलीं सुद्दां अशेंच कमीच आसलें ताका सुद्दां तात्पुरती हांगा दिल्लें जें हांगा दिलें तें